सगळें केलें आतां कित्याक येता? ना रे बाबा, म्हाज्या चेड्या खातीर हांव कित्याक तशें करूं? म्हाज्या चेड्या खातीर वयल्यान हांव वाटोवपाचो प्रयत्न केलो. बरें, हेंकांय सांगता हांव, अरे रावा रे रावा रे पळोवया कितें आहा. म्हाजो चेडो म्हाका नाका जावंक ना, म्हाजो म्हाका चेडो जाय. तुजें नांव कितें सांगलां? एक्चुअली हांव कितें सांगू, हांव थंय वचोंक सुद्दां ना, वचोंक सुद्दां ना. चेड्याक वचून सकाळी हांवें उपटून काडला भायर. हांव तिकडे कितें वयतलो तो आतां कोण काय नांवां सांगतले ते हांव काय सांगूंक शकना आतां कितें. पूण म्हाज्या चेड्या खातीर हांवें जें कितें करता पळय. पण हेच्या पयलीं तुमचे कितें झगडी बी जाल्ली, पुलीस कंप्लेंट कितें आहा हेच्या पयलीं तुमचे? ना रे बाबा, ती 1.5 वर्सां पयलीं बेश्टी पुताची आनी बापायची आसतात न्हू कितें ना कितें बारीक बारीक. पण अशें मोठे हेजें न्हू, क्रिमिनल जावं असलें कांय न्हू, सादें आमचें घरगुती. मागीर तेज्या उपरांत तो हांगा रावता. त्या दीस तो हांगा कित्याक रावपाक गेलो? रावपाक म्हणजे तो घरान दिल्ली कितें ना कितें वचून वाद घालता, तेजी मागीर भांडण जाता, झगडी जाता त्या होणा. म्हणून ताका आमी हांगा दवरलो. पुलिसच सांगूंक लागले होणाचे हांगा दवर ताका, हांगा घर आहा तुजें न्हू, हांगा रावतालो. आनी पयर जें कितें पळय प्रकरण जालां तें कोण खूब जालें आमचें अपघात जातलें. कितें वता